पळय काल जेन्ना आमकां कळून आयलें गोंयच्या सरकारान आनी RVNL रेल विकास निगम लिमिटेड हांणी एक MOU सायन केला खंय दॅट इट सेल्फ इज अ इन्सल्ट टू द पीपल ऑफ गोवा. जेन्ना लॉकडावन जाल्लें 2020 कोविडाक लागून तेन्ना लोकांक सांगलें ह्या सरकारान तुमी भितर रावा, कोवीड जाल्लें आसा, दुयेंस आयिल्लें आसा, वायरस आयिल्लो आसा, आमी भितर रावले, आयकलें सरकाराचें, कॉपरेट केलें आनी आमकां भितर दवरलें आनी ते 3 लिनियर प्रोजेक्ट हाडले. तातूंत जावं तो डबल ट्रॅकिंग, एक्सपान्शन ऑफ रोडवेज आनी तो तामनार प्रोजेक्ट. वो डबल ट्रॅकिंग कोणाक लागून हाडलेलो जावं एक्सपान्शन आनी तामनार तिनूय कोल लॉबीक आनी हातूंत मेन म्हणटा तो फायदो करपाक अडानी. आनी सगळ्यांक खबर आसा अडानी इज द मास्टर, तो भाडकार, BJPचो भाडकार, तो सरकार चलयता तो. ताका बेनिफीट करपाक हे RVNL हाडून लोकांचे जमनी कब्जा केल्यो. वेलसांव पळयलां आमी, लोकांच्यो जमनी हाडल्यो त्याच लोकांक ओनरांचेर केसी फायल केल्यो. सो इतलें चल्लेलें आसा, आख्खें गोंयभर लोक ओपोज करता हें डबल ट्रॅकिंग. कित्याक कोळशाक लागून, कित्याक कोळसो आयलो जाल्यार आमचें ट्युरिजम गेलें, आमचें हेल्थ गेलें, अग्रिकल्चर गेलें, शेतां भाटां सगळें गेलें आमचें. डिस्पायट दॅट नाव यू आर सायनींग एन MOU म्हणजे तुमी ऑफिशियली ताका टॅग दिलो यो आनी लूट मारा गोंयची. आनी हे लोक गोंयचो ओगी रावचो ना. आमी पयलींच्यान सांगताले की हो सरकार इज सोल्ड आउट सरकार. RVNL इज अ कॉन्ट्रॅक्टर. तुमी लोकांचें आयकचे सुवातेर ते कॉन्ट्रॅक्टर जो लूट मारतालो, आमचो एनवायरमेंट काबार केलो, जमनी कब्जा केले, ताजे कडेन MOU सायन करता. We will go to the people to oppose and expose this conspiracy. आमकां कांयच खबर ना MOUआन कितें आसा पळय तें सद्या. तातूंत कितें आसतलें, तांकां ब्लँक चॅक दितले ते तुमी करा म्हणून. हातूंत कितें जातलें, ते वेतले आनीक जमनी कब्जा करतले, परमिशनां घेवचे ना, एनवायरमेंटल क्लियरन्स घेवचे ना, पंचायत लोकल बॉडीजांक डिफाय करतले. आनी जेन्ना लोक केस करपाक येतले तेन्ना म्हणटले सरकारा कडेन आमचो MOU आसा. जेन्ना सरकारानूच आमकां परमिशन दिलां, तुमी कित्याक आसा. सो दीस इज एन ऑफिशियल लायसन्स बाय द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा टू RVNL टू लूट द पीपल इन दीस लँड ऑफ गोवा.